ऑनरेबल सीएम काय मुडान दिसना टू सेंड इट टू अ सिलेक्ट कमिटी आसा जाल्यार आमी फुडें उलयना धाडटा उलय मरे हांव उलयतां मागीर. स्पीकर सर ह्या सरकाराक सध्या लोक आयुक्ता फोबिया जाल्या म्हणजे स्पीकर सर जे करंट मूव आसा टू डायल्यूट द होल लॉ फ्रॉम द पिपल्स कोर्ट ऑफ जस्टीस वेन इट इज बींग डायल्युटेड देर इज नो फोरम. जशें बाब विजयान म्हणलें इतल्यो केसी आसा त्यो केसीचेर एक्शन करचो ना मायनींग जावं सगळी जावं ते ऑलरेडी सीएमान सांगलें फाटीं स्टेटमेंट वाचलें आमी. आतां वी आर डायल्युटींग द पावर स्पीकर सर फ्रॉम अ लोक आयुक्ता फ्रॉम अ सुप्रीम कोर्ट जज वी आर CJI वी आर गोईंग टू अ हायकोर्ट जज. जोक म्हणल्यार स्पीकर सर उपलोक आयुक्ताची उपलोक आयुक्ता एज पर हीज अमेंडमेंट even a retired insurance manager or a bank manager can be a local ताज्या प्रमाणे उपलोक आयुक्ता. सो स्पीकर सर हांच्याच कार्यकर्तो फाल्यां बसतलो थंय उपलोक आयुक्ता म्हणून जाल्यार लोक आयुक्ता कित्याक जाय. गुजरात स्पीकर सर ऑनरेबल लिडर ऑफ ऑपोजिशनान सांगलें गुजरात इज बीन अ बिगर स्टेट इन्वेस्टमेंट्स आर मच लार्जर chances of corruption also can be much higher. In spite of that, they have a very strong act in place. The Upalokayukta minimum requirement, Speaker Sir, shall be a person with experience in administrative or quasi-judicial matters and shall have functioned as Secretary or Additional Secretary of the Government of India or Chief Secretary or as Additional Chief Secretary to the Government of Gujarat. This is the criteria kept for Upalokayukta. And haga Speaker Sir, qualification kami kelya. Gujarat, which is their BJP ruled state, which are having better rules in the same Lokayukta, they are being diluted. Jalar main muddo patta Speaker Sir, Lokayukta tutles korun garaz asa kai na. Section 2, our section wachun sangta because I need it recorded there. Section 2, subsection 1, lack of integrity is word kadla. Lack of integrity kadlo jalar in Lokayuktan ulle kide. Section 2, B2, improper or करप्ट मोटीव वो डिलीटूच करून उडयला. करप्ट मोटीव जो आसा तोच काडला. मागीर लोक आयुक्ताचो बिलाचो मुद्दो कितें. स्पीकर सेक्शन 2B3 abused or misused his position to gain or favor to himself or to any other person हे इन्सर्ट केला or to his family members namely spouse children कितें घाला. any other person म्हणून जो घाला either would include family members and others listed आनी कोण येवपाचे तातूंत आसा खबर ना. How badly the law is being drafted, yes, CMच्या नजरेक हाडटा. Speaker Sir, Section 2I1, the word maladministration that is replaced by the word a corrupt act म्हणून. पूण स्कोपूच कमी केलो. maladministration covers as an umbrella, a corrupt act. तो समज काडलो जाल्यार अर्थ उरलो कितें. ना जाल्यार maladministration or corrupt act दोन्ही घाला, no problem. Speaker Sir, उपलोक आयुक्ताची तुका हांव ऑलरेडी सांगलें. म्हाका दिसता ऑलरेडी कोण तरी बँक इन्शुरन्स मॅनेजर बँक मॅनेजर तकलेन आसा जाल्यार खबर ना उपलोक आयुक्त करपाक. सेक्शन 10 स्पीकर सर, इन सेक्शन 10 देर इज समथींग कॉल्ड स्टॅट्युटरी मॅटर्स. आतां स्टॅट्युटरी मॅटर्स जो शब्द आसा स्पीकर सर दॅट वील लिमीट द पावर्स ऑफ द लोक आयुक्ता. सो फाल्यां ग्रांट जी NOC करता पंचायत दिता म्युनिसिपालिटी करता तीच चॅलेंज जातली ऑथॉरिटीज अंडर जाल्यार ताजे blackmailing tactics will be 10 times more than what it is today. So you are giving a provision to ask and challenge something which was not there. Speaker Sir, Section 13, insertion of a clause that requires prior sanction of the relevant authority. म्हणजे तू जेन्ना एक्शन घेतलो तेन्ना पयले रिलिव्हंट ऑथॉरिटी कडल्यान परमिशन घे बिफोर इन्व्हेस्टिगेटिंग द कंप्लेन. म्हणजे लोक आयुक्ता केस करता आनी ठोपता की एक्स मनीस चोर म्हणून. तो चोर ताजेर केस करपाची काय ना हे गव्हर्मेंटाचे ते लोक डिसायड करतले. इन्व्हेस्टिगेशन फुडें व्हरप काय ना. मागीर होल प्रोसेस ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन इज आउट जाल्यार वेर इज अ क्वेश्चन ऑफ लोक आयुक्त एक्टिंग ऑन इट. स्पीकर सर, सेक्शन 16(1)B परत माल एडमिनिस्ट्रेशन हाका खंय नाल्यार खंय माल एडमिनिस्ट्रेशन शब्द दुखता काडलो परत. हो इम्पॉर्टंट आशिल्लो स्पीकर सर कित्याक ही पब्लीक फंक्शनरीक रिस्पॉन्सिबल करता आनी जे इनजस्टीस जाता कंप्लेनंटाक ताजेर जस्टीस हाडपाक मेळटा. तांकां एमेंडमेंट्स जे आसा जाल्यार करपाक मेळटा आनी हें सगळें काडिल्लें आसा स्पीकर सर. सेक्शन 16(2) आनी सेक्शन 16(3). आय एम टेलिंग अबाउट म्युजीक बेल कितें स्पीकर सर. आय एम रिडींग द एक्ट. स्पीकर सर,
Section 16, subsection 2 and 16, subsection 3, refusal to take action, वो ल्हानसो शब्द ऍड केला. हातून फुल कॉम्पिटंट ऑथॉरिटीक सांगिल्लें आसा स्पीकर सर टू एक्ट ऑर डोंट एक्ट ऑन दीस कंप्लेन म्हणून. मागीर लोक आयुक्ताचो विशय येता खंय. सेक्शन 17 मॅन्डेटरी पावर ऑफ लोक आयुक्ता तोच एमेंड केला. It is amended to take over the mandatory power of the Lok Ayukta to direct the competent authority to initiate action against the public functionary who has committed a criminal offence. Speaker sir, समज आमी फंक्शनरीन जाणे करप्ट प्रॅक्टीस केला ताजेर एक्शन घेवचें ना जाल्यार लोक आयुक्ता कित्याक जाय. सेक्शन 27 स्पीकर सर फुल डिलीट केला. पयलीं मॅटर्स आशिल्ले ते सगळे काडल्या आनी हातून स्पीकर सर थोडक्यात सांगप म्हणल्यार जो एक्ट which we were not saying that Lok Ayukta was a very strong act. Our act was okay. ताज्या मागीर गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवना. पूण आज टोटल तुतलेस करून दवरला. ताज्या खातीर स्पीकर सर दोनूच आसा. वन सिलेक्ट कमिटी कडेन धाडून लेट इट बी प्रॉपरली डन. सो गोवा कॅन हॅव अ फेस सेविंग. लेट अस नॉट बी अ लाफिंग स्टॉक इन फ्रंट ऑफ द कंट्री. दीस गव्हर्मेंट इज हॅविंग लोक आयुक्ता फोबिया. इलेक्शन येवपाक एकूच वर्स उरला. लेट गोवा नॉट बी अ लाफिंग स्टॉक. ना जाल्यार स्पीकर सर तो एमेंड करच्या पेक्षा डायरेक्ट कायदोच काडून कित्याक ते इतले पयशे दी तांकां फॅसिलिटीज दी आनी फॉर्मेलिटी हायकोर्टाक सांगपाक आमचे कडेन लोक आयुक्ता उपलोक आयुक्ता आसा म्हणून सांगच्या पेक्षा काडिल्लो बरो. ह्यो दोन मागण्यो आसा सीएमान डिसायड करचे.